सत्कार करपाक आमच्या वेटरन सिनियर जे आमचे आर्टिस्ट आसले ह्या वाड्याचेर तांचो जायते आर्टिस्ट आमच्या ह्या वाड्यांत आसले तांच्यांनी लायटी नासतना पेट्रोमास पेटोवन वो ते गॅसीचे दिवे आदी आसताले ते पेटोवन हांगा तियात्र दाखयले. जायते जाण आमकां ते सोडून गेले पूण जायते जाण तातूंतले आसात जे कोण आमच्या वाड्यांतले आदले सिनियर मोस्ट आसात तांचो आमी हांगासर सत्कार करूंक सोदता. आनी व्हडल्यांतली व्हडली वस्त म्हटल्यार आमचे बरोबर हिंदू भाव पासून भाग घेतालेत आनी हे हिंदू भाव घेतलो तातूंतलो एकलो बऱ्यांतलो बरो एक्टर जो कलाकार आसलो जो जायते फावटी कला एकादमीन पासून पावलेलो बबन पोखरे तो आयज आमचे मदें ना. आनी दुसरो सदांच आमचे मदें जेन्ना आमचो मायाच्या म्हयन्यांतलो तियात्र जाताले तेन्ना तो आमचे मदें भाग घेतो जावन आसा देवानंद दाबाले. तर ह्या सगल्यांचो आमी हांगासर आयज सत्कार करतात. जे परी आमचे कडेन जाता ते भाशेन आमी हो सत्कार करून घडला. आनी ही येवजण जावन आसा ह्या आमच्या वाड्याच्या पंच रॉबर्ट फेर्नांडीस आजी जायतो तेणें हांगासर चिंतून तोकोस घेतलेलो आसा हे भाशेन फेलिसिटेट करपाक कित्याक जायत्या गांवांनी हे भाशेन करतात आनी तेंच आमच्याय धाकटुल्या वाड्यान जरूय तर आमी केलें जाल्यार खरेंच बरें जातलें. त्या पासत हांव मागता आसलो जशें हांव नांवां घेता तशें तांच्यांनी हांगासर येवचें. तांच्या योगदानाचो मान दिता आसतना मागता आसलो आमचे मदीं कविता हाजीर आसा आमचे गांवचे पदवीकार फादर जुसे गोम्स आनी आमचे मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो MLA जीत आरोलकर हाणें माचयेर येवंक. सगल्यांनी तांकां ताळयो मारून येवकार दिवचो. फादर फादर आनी सर जीत दोगांकूय तुमकां धाकटुल्याच्या ह्या कार्यक्रमान आमचो येवकार. जशें हांव हांगासर नांवां घेता पळय ते भाशेन तुमी हांगासर येवचें आनी तुमचो भोवमान जशें तुमी योगदान दिलेलें आसा ह्या आमच्या कोंकणी स्टेजीचेर तेचो तुमकां भोवमानाचो मान तुमी घेवचो. हांव मागता पयले सुवातेर हांगासर हाजीर जावंक सेलेस्टीन फेर्नांडीस. मागता फादर तुवें ताका शॉल आनी फुलां गुलाबाचें फूल हातीन दिवचें. आनी मागता सर जीत तुवें ताका ही मानाची योगदानाची जी आमची धाकटुली प्रेम केलेली आसा ती ताणें तांकां दिवची. मागता हांव दुसरे कडेन आंद्रे आंतोन फेर्नांडीस. मागता फादरा लागीं शॉल आनी फुलांचो तूर दिवंक. सर तिसरे सुवातेर मागता हांव आमचो सिनियर मोस्ट जाणें जायते तियात्र जुनशेच्या वाड्यान दाखयल्यात आनी बरे भाशेन जायतीं कातारांनी कंपोज केलेलीं आसात आनी आमचे मदें करतो हांगासर आज जावन जालो आसा पावलो फेर्नांडीस. सजीत मास तुवें मोमेंटो दिवचो. ताचे मुखार आमचें मागता हांव पास्कॉल फेर्नांडीस हाणें जायतीं कांतारां बरयलीं आसात. जरूय तर तेन्ना ताका वांकडे वाटेन कितें वेता अशें दिसलें जाल्यार तो खरेंच काडून त्याच वेळाचेर तोंडाचेर मारतलो आपल्या कांतारांतल्यान. मागता पास्कॉल फेर्नांडीस. ह्याचे फुडें हांव मागता आसलो आंतोन पिंटो. मागता कोणेन तरी मागता जुआंव बेलार्मिन फेर्नांडीस. ह्याय आमच्या भावान हांगासर तियात्र दाखयले आनी उगडास आसा पयले 3 तियात्र ताणें ओ लॅटरांतल्यान दाखयलेले, ओनात, अर्जूज आनी ओनवाज. जायते तियात्र ताणें बरयलेले, जायते शिकोवप ताका उणें आसा, तरी आसतना बरोवप आनी चिंतप ताचें चड खोल आसलें आनी ह्याच नेटाचेर ताणें तियात्र बरयले आनी माचयेचेर हाडले. आयज भलायकेन अपंग जाल्लो आसा, तरी तरी आसतना ताका जायती उमेद, जायते उमेदीन हातूच आलोवन तो आमकां जाप करता. सगळ्यान आनी एक पट ताका नेटान ताळयो मारच्यो. ताचे उपरांत रोजारियो फेर्नांडीस. आमचो हिंदू भाव भिवानंद दाबाले. साल्वादोर फेर्नांडीस. आनी शेकी हांव मागता आसलो आमच्या वाड्यांतलो भाव न्हय, पूण मदल्या मास ह्या वाड्यांतलो, तरी आसतना आमी सगळे मांद्रेंची एक भाव भयणी म्हणून आदीसान आमचे ह्या वेटरन सगळे आमचे सिनियर मोस्ट कलाकार आनी आर्टिस्ट आसा तांच्या मदत येवन तो आमकां तियात्र बरोवन ह्या वाड्याचेर दितालो. आपूण येवन सायकलीन येवन चलोन येवन तो शिकयतालो आनी हे भाशेन ह्या आमच्या वाड्यांतल्या भुरग्यांक ताणें वयर काडल्यात आपणाचे तियात्र दिवन. जायते तियात्र ताणें बरयले आनी हो जावन आसा एक डायरेक्टर जाणें आदल्या तेंपार एम्बेसेडर गाडी लायव्ह स्टेजीचेर हाडून दाखयलेली. सासुमाय सोपनेता, बारींतली गिरेस्काय, एके कुडीचे 2 इंतेर अशें ताचे तियात्र. आनी हांगासर म्हाका दिसता भावपण तियात्र हो ताणें दाखयलेलो. तर मागता हांव फ्रांसीस दे मांद्रे. सगळ्यान ताका व्हडल्यान ताळयो मारच्यो. म्हाका उगडास आसा जेन्ना शिकोवप आसलेलो एक मनीस आमच्या मांद्रेच्या गांवान जायतीं वर्सां फाटीं आड आमच्या धर्माचेर आड गेलेलो आनी तेन्ना ताणें एक कांतार बरयलेलें. त्या कांताराची दोनूच उतरां हांव तुका म्हणून दाखयता फ्रांसीस, तुज्या माना खातीर मागता तुवें हांगासरूच रावचें. शिकोवप आसलेलो मनीस गिवजार करून बेजो, पाप सायबा पासोत म्हणो दुडू मोडिनेजो, तो गोंया येवंक नासलेलो धर्म बोलदूंक तुजो, सुबेस कोरशी तोर पेटोयतेले उजो. फ्रांसीस वूड आसा तुका एका तराचो आसा. पाप साहेब गोंया येयलेलो आनी आमच्या मांद्रेच्या गांवान एक शिकणार मनीस कामाक आसलेलो इस्कॉलान as a teacher head master, तो आड गेलेलो. तेन्ना फादर वितो हांगासर आसलेलो आनी तेन्ना हें कांतार ताणें घेतलेलें आनी ताचेर एक जबरदस्तीन न्हय पर्सनली वचोन पूण गितांतल्यान थापट मारलेलें. देव बरें करूं फ्रांसीस तुका. मागता फादर आनी सजीत तुमी बसोन घेवचें आनी देव बरें करूं ह्या सत्कारा खातीर तुमी हांगासर इज्जत केलें म्हणून. तशेंच मागता हांगासर तुमी आयज जाणान आमच्या मदेकात फादर आसा. फादराची जितली तोखणाय करप ही उतरां म्हाजी उणीच जातली, कित्याक जितलें ताचें काळीज दयाळ मोवाळ आनी दुसऱ्याक काय एका मनीसपणाच्या कायद्यान वावुरता तितलेंच तुमी जायत्या जाणांनी पळयलें आसतलें. तें उणेंच म्हज्या उतरांनी म्हाका दिसना हांवें सूर करूंक जाता म्हणून. तरी आसतना फादर हांगासर जशें हांवें सकाळीं सांगलां की 7 वर्सां बरे भशेन काम केलें, आपणाचें योगदान ताणें आमचे इगर्जे पासत दिलें. ह्या खातीर हांव तुका आनी एक फावट देव बरें करूं म्हणटा फादर. आनी तशेंच आमचे मदगत आमचो मोगाचो MLA आसा, ताणें जशें हांवें सकाळीं सांगलेलें की आमकां शेड हांगासर घातल्या, ही शेड बरी दिसता म्हणून एक ट्री हार्ट कशें, आनी हाचो ताणें सगलो देस्पेस जो 2 लाख पासून जाता तो ताणें स्पॉन्सर्ड केल्लो आसा. जें उतराक ताणें मान दिलेलो आसा आमच्या वाड्याच्या आनी ताचो रिप्रेजेंटेटीव असो वावुरलेलो आसा ताचे लागीं तो रॉबर्ट फेर्नांडीस. जेन्ना रॉबर्टान हांगा गेल्या वर्सा आपणाचें उतर दिलेलें तें आस्वासन पाडून आनी सर जिता लागीं मागोन हें आयज ताणें वावर करून घेतलेलो आसा. त्या पासत हांव सगल्या वाड्याच्या नांवान आयज सकाळीं जशें तें हे शेडीचें कितें इम्पोर्टन्स आसलें तें आमकां कळोन चुकलें सर हांव सांगता, कित्याक सकाळीं फुडें पावस शिडशिडपाक लागलो आनी आमकां कसलीच तयारी करूंक मेळची नासली, जरी तरी शेड नासलेली जाल्यार. त्या पासत जें तुवें कितें केलां तें बरेंच योगदान कशें केलेलें आसा, हेच भाशेन तुवें बरो वावर सदांच फुडें वचचो आनी आमचो मांद्रेचो गांव तुवें वयर काडचो, कित्याक तूं चड लाडाचो मागता आसलो. 2 उतरां तुवें हांगासर आमकां सांगूंक. Wish you all happy feast. सगळ्यात पयलीं thank you म्हणटा की तुमी हांगासर हांगासर म्हाका आपोवन मान सन्मान दिल्या बद्दल. कॉंग्रेच्युलेशन्स टू एंटायर जुनूसवाडा, कित्याक 16 वर्सांनी आतांच विचारतलो आल्बर्टो गांव कितलीं वर्सां जालीं, 16 वर्सांनी लोकल ह्या वाड्या वयले भुरगीं सगळीं हांगासर तियात्र करतात आनी खरेंच एक बरें मोटिवेशन वाड्या खातीर, गांवा खातीर आनी आमच्या मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी खातीर, कित्याक वाड्या वयले टॅलंट आहा ते तुमी स्टेजीर परफॉर्म करपाक फुडें हाडटात आनी हेच म्हाजो प्रयत्न आसता. प्रत्येक गांवांत प्रत्येक वाड्यार वयता तेन्ना टॅलंट्स आहा ते आमच्या गांवा भितर आहा, वाड्या भितर आहा, ते फुडें हाडपाक जाय. सदांच भायले तियात्र हाडटात आनी प्रोग्राम करतात. आयज मुद्दम इतले लेट हांगासर रावला कित्याक इतल्याकूच की तुमी लोकल्स, तुमी वाड्या वयले हांगासर परफॉर्म करतात, नाजाल्यार हांव 10-11 पयलीं वयतालो. सो कॉंग्रेच्युलेशन्स वन्स अगेन. अशेंच कार्य तुमचे वाड्या खातीर, गांवा खातीर अशेंच चालू दवरचें. म्हाजो जे म्हाजे कडल्यान जितलो सपोर्ट दिवं शकता तो डेफिनेटली हांव दितलो, कित्याक आयज हांगासर आसा हो तुमच्या खातीर आसा आनी हे तुमीच लोक म्हाज्या वांगडा पयलीं सगळ्यान पयलीं डे वनाचेर बाय इलेक्शनाकूय रावल्यात आनी आतां हे फावटूय रावल्यात. तसोच म्हाजी जबाबदारी आहा की जे तुमकां दिसताले बाबा ह्यो करतलो आमच्या खातीर म्हणून, ते आतां एक वर्स जालें, एका वर्सान कितें कितें केलां तें ऑलरेडी सगळ्यांक खबर आहा. उरलेलीं 4 वर्सां तुमच्या खातीर कितें करूं शकता जाल्यार मॅक्झिमम हांव म्हाजें बेस्ट ऑफ बेस्ट घालता आनी तुमकां जे तुमचे ड्रिम्स जे तुमकां दिसताले मांद्रे कशें आसचे डेफिनेटली ते म्हाका म्हाजे विचार आहात, डेफिनेटली ते तशेंच जातले. हांगा ही प्लॅटफॉर्म न्हू उलोवपाचें, पूण मुद्दामून सांगूंक सोदता, कित्याक जेन्ना डेवलपमेंट जाता कॉन्स्टिट्युन्सी गांवाचें तेन्ना तेन्ना खंय ना खंय मातशी त्रास डिफिकल्टी हे सोंसचेच पडटात. सगळ्यांक खबर आहा की आतां पावस येवपाचो आनी सगळ्यांक क्वेश्चन म्हाका व्हडलो पडला की रस्ते फोडल्यात ते आतां केन्ना जातले काय म्हणून. मुद्दाम सांगूंक सोदता की ऑलरेडी फायनान्शियल एप्रुवल बीन सगळें जाल्लें आहा, 20 तारखे मेरेन काम स्टार्ट जातलें. हे इतले शॉर्ट पिरियडार केन्नाच जावंक ना येदे व्हडलें काम, येदे व्हडले टेंडर्स केन्ना जावंक ना. 18 कोटीचो टेंडर आख्खे फोडल्या तितक्या रस्त्यांचो, हांगा 10 लाखाचो टेंडराक 8-8 म्हयने लागता, आमी 2 म्हयन्यान करून हाडला. मंडे तेचो टेंडरूय जाता, सीएमाक सांगून शॉर्ट टेंडर काडूंक लायला. सो रस्ते बाय जून 15 सोलिंग तरी करून कंप्लीट करता, स्पेशली तुमच्या जुनूस वाड्यार जो फोडला कंप्लीट तो. दुसरो सगळ्यात व्हडलो क्वेश्चन, दुसरो क्वेश्चन उदीक, उदकाचो. सो 30 तारखेक 30 MLD प्लांटाचे फावंडेशन स्टोनूय घातला. नेक्स्ट 2 इयर्स तुमकां उदीक कंटिन्युअसली मेळटलें. त्याच्या पयलीं ह्या 2 म्हयन्यांनी 15 MLD plant जाता, थंय उदीक तुमकां एवरी डे म्हणजे थोडो टायम तरी तुमकां कंटिन्युअसली म्हटल्यार इतले त्रास जाता ते सोसूंक पडचे ना. सो डेवलपमेंट वायज आमी वयतात, फक्त तुमचे आशिर्वाद जाय, तुमच्या ब्लेसिंगाचेरूच आमी फुडें वचूंक शकतात. वांगडा रावन वांगडा एक टीम कशी काम करया. लास्ट इतलेंच सांगूंक सोदता, जेन्ना हांगा तुमच्या कम्युनिटीन जेन्ना काम करता तेन्ना सदांच जेन्ना पासून सुरवात केला तेन्ना फादराचो सदांच म्हाका सपोर्ट मेळ्ळा. आनी आयज थोडो दूख दिसता की तो ट्रान्सफर जावन वयता म्हणून, कित्याक एक गायड कसो सदांच म्हाज्या फाटल्यान रावला गायड करपा खातीर. सो ऑल the best तुका फादर, असोच पूण तूं आमकां विसरो नाका, तुज्या ब्लेसिंग्स म्हणटा ते आमचेर अशेंच दवरचे आनी मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी मांद्रे गांव फुडें व्हरपाक डेफिनेटली आमी प्रयत्न करतले. Thank you. देव बरें करूं सजीत. आनी आतां मागता हांव फादरा लागीं आमच्या सजिताक शॉल आनी सोड म्हज्या उतरा खातीर दिलगीर आसा हांव. आयच्या ह्या उगडासाचो घसो आमी मेमेंटो फादरीच्या हातांतल्यान सजिताक दिवंक सोदतात. तशेंच आमच्या झाड्या वाड्याची जायती उदरगत करता, जो आपूण पंच नासतना पासून वावरूंक फुडें सोदतालो आनी आयज फुडें सोदता आनी सदांच ताचेर देवान आशिर्वाद घालचो आनी हो वावर ताणें फुडें हेच भाशेन व्हरचो आमच्या सजिताच्या आदारान. त्या पासत हांव मागता आसलो आमच्या पंच रॉबर्ट हाणें हांगा माचयेर येवचें आनी फादरान ताका मेमेंटो दिवचो म्हूण. रॉबर्ट राव, जबाबदारी तुज्या हातीन नासतना गेल्या वर्साक फाल्यां 12 तारखेक एक वर्स जातलें, तूं जायतें उलयलेलो. मागता आयज तुज्या हातीन जबाबदारी आसा, 2 उतरां तुज्या भाव भयणांक. चड उलयना पूण एकूच सांगपाक सोदता, हें जें आयज हांवें इतलें केलां हो शो फुडें सरोन केला पळय, सगळें आमच्या आमच्या लोकांचे जे आमचे भुरगे आहात हेंचे जबाबदारेन आनी कॉपरेशनान सगळें जालां. हाचे फुडें म्हाका असोच कॉपरेट करचो आनी हे भाशेन आमी आमच्या वाड्यार जायतें कितें बरें करून हाडटले. Thank you. देव बरें करूं रॉबर्ट. आनी मागता हांव फादर लागीं आनी सजिता लागीं तुमी तुमची बसका घेवची म्हणून.